सोगली उभी राहूया. सुरुवात एक गीत गाऊया. 833 पेज नंबर 18. Solvis pura mukaria, takadin basundin basuyang, totir kodo pamcotaru, takavakanuya. Solvis pura mukaria, takadin basundin basuyang, totir kodo pamcotaru, takavakanuya. Solvis por muljar vortodir, sogljavun vortora, kolkol sagorun sporvo, tačat satan tasa. Solvis por muljar vortodir, sogljavun vortora, kolkol sagorun sporvo, tačat satan tasa. Solvis pura mukaria, takadin basundin basuyang, totir kodo pamcotaru, takavakanuya. Solvis pura mukaria, takadin basundin basuyang, totir kodo pamcotaru, takavakanuya. बोगाळ भाव भयणीनो, हे आयचे पोरबेचे मीस आमच्या आस्काऱ्याच्या भाग्यवंतांतुनीच्या आमी समेस्तां खातीर हे आयचे मीस आमी भेटयता. हे सगळे डिवोटीज भाग्यवंताचे भक्तीक हांगासर येवन आपली ह्या भाग्यवंता थंय आपली भक्ती दाखयतात, आपलो मान ताका दितात. सगळ्यां तुमचे खातीर हे आयचे मिसाची भेट आमी ही फेस्ताची भेटयता. जायत्यांनी आपली मागणी आपणा खातीर मागूंक लायलां. जायत्यांचो बर्थडे आसा, आमी तांचे खातीर आयज कितेंच भाशेन मागुया. पयलीच खातीर मागुया सुनीता पेरेरा हाचे खातीर मागतना. टोनी मासिडोन फेर्नांदीश बर्थडे ताचो. जिजस बेवन डायस ताचोय बर्थडे. जोवन रोड्रिगीस बर्थडे. तशेंच मागुया स्टेफी फुर्तादो, तशेंच सॅम्युएल सिक्वेरा, एंजल वेगास बर्थडे. सांताना कुलासो आनी एंटनी. क्रिस्टोफर डायस बर्थडे. आमरॉय वाज, क्लेतो आनी साबिना, सल्वादोर गोम्स जे खातीर. एंटनी आनी रिमा फेर्रांव, इनासियो वाज, फिलोमेना वाज, साक्रामेंता फेर्नांदीश, जासिंता फेर्नांदीश, प्रशांत पाड्डेकर, लिबेरेता एंड एल्विस मोरायस नी फामील, कॅन्डी फेर्नांदीश, वॉरन पेरेरा, आयुष्का पेरेरा, मलायका लसेडा, आगुस्ता पेरेरा, स्नेडन आंतोनियो वाज ताचो बर्थडे. सादिया फुर्तादो, आयसिस डायस नी फामील, आर्कांज आनी थॉमस फुर्ताद, जेनिथल डिकोस्ता 5वा बर्थडे. जोनाथन आनी आंतोनियो ओलावो कोर्रेया 21वा बर्थडे. साल्वादोर गोइस, जोनाथन पेरेरा, Nobby Viegas, Daryl Vaz नी फामील,
एंटनी सेन फेर्नांदीश बर्थडे ताचो मागुया. रुजार आनी मेल्बा सांतिमानो काजाराचो उगडास. साल्वादोर गोम्स, पेले आनी हेझल फेर्नांदीश. झिको पेरेरा बर्थडे. किएरा आनिया डिकॉस्ता बर्थडे. सिडनी आनी आलिशा फुर्तादो. सावियो आनी डियोला फुर्तादो. डायगो पेरेरा. मिसीस फेर्मिना रोड्रिगीस ही सोंपल्या एक म्हयनो ताचो आगासायची रीत भाशेन मागुया. स्टेलन रोड्रिगीस पयलो बर्थडे. एंथनी ब्रागांजा ताचो बर्थडे. डेविड आल्मेदा. एंथनी फेर्नांदीश बर्थडे. लिबेरातूस आनी लिना डिनीज. जॉन सी फेर्नांदीश. आंतोनियो डायस. एरिक ब्रागांजा बर्थडे. आंसुसांव आंतांव. स्टेन शेन एंटनी मेंडीस बर्थडे. क्लॅरिसा फेर्नांदीश बर्थडे. एंटनी क्लाइव फेर्नांदीश बर्थडे. रूबी पिंटो. सिमरान फेर्नांदीश बर्थडे. मेलिसा फेर्नांदीश. सुकुरिना फेर्नांदीश. लिंटन आनी लायनल फेर्नांदीश. जायत्यांनी आपली मागणी घालूंक लायल्यान ताचे खातीर मागुया. कोलवाचे ताका फायब्रॉयड प्रॉब्लम आसा मागूंक लायता. तशेंच अंजूनचे कोवीड जाला अजून सारकें जावंक ना मागूंक लायता. फोंडेची एक वस्तुरी दिनवाचो उपकार मेळ्ळेल्या खातीर. आनीक 2 जाणांक थ्रोत गोड्याची पिडा आसा मागूंक लायला. 5 वर्सांचो भुरगो आजून उलयना. वेल्डेची एकल्याक स्लीप डिस जाला. यूकेची एकली बरो रिपोर्ट आपलो मेळूंक मागूंक लायता. तशेंच ताच्या एकल्याक सॅलरी आजून पगार ताचें पडूंक ना मागूंक लायता. आनीक एकली कुंकोळची फामील कोविडान बरी जाल्ल्या खातीर दिनवासता. सारजोराची एक वस्तुरी ICUन आसा मागूंक लायता. आनीक एकल्याक सोरायसीस पिडा आसा मागूंक लायता. आनीक एकलो बरो पाठ जावंक मागूंक लायता एकले. तशेंच गोरकाराचे सर्विसेचें जावंक UK. तशेंच आनीक एकलो आपले गोरकांनी खातीर खेरीत भाशेन मागूंक लायता. तशेंच हेर आडखोडी पयस जावंक जायत्यांनी भायर वचपा खातीर मागूंक लायलां आडखोडी पयस जावंक. तसोच दावर्लीचोय मागूंक लायता. आनीक एकलो पेकोवणी मेळ्ळेल्या खातीर दिनवासता. बाणावलेची एक वस्तुरी स्ट्रोक आयिल्लो आसा मागूंक लायता. नावेलीचो एक तोरणाटो कॅनडाक आपली एग्जाम दिवपाची आसा. कितें आडखोडी आसा त्यो पयस जावंक मागूंक लायता. आनीक एकल्याचें काजाराचें ताल्लेलें आसा मागूंक लायता. तशेंच काणकोणचो एकलो आपल्या सर्विसे खातीर मागूंक लायता. वेर्नाची एकलो दिनवासता. आनी आपले उरलेली चिंतना शार्ती पावोवंक मागूंक लायता. आनी हेर आमच्यो जायत्यो गरजो आयच्या दिसा आसतल्यो आमी घालूंकूय पावोवंक ना. सगल्यांच्यो एक करून खेरीत भाशेन भाग्यवंत आंतोनीक मुखार घालून त्यो बापाक उबारुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवे. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचेय सोबे आसो. आयज जुनाची 13 तारीख भाग्यवंत आंतोनीचो दीस. आख्ख्या संवसाराक ताचो आयज उगडास करतात. आनी खेरीत भाशेन आमच्या ह्या देवशीच्या कोपेलान आमी सगलीं खेरीत भाशेन ताची भोक्तिकां डिवोटीज व्हडले खुशालकायेन आनी दोबाचेन ही परब आमी आयज समोरमतांव. ह्या दिसांनी आमी बरे तरेन देवाच्या उतराच्या उजवाडान बरी तयारी केल्या उपरांत आयचे परबेच्या दिसाचो आमचो विशय देवान आमकां विचून काडल्यान आपल्या पुताचे गोवाय जावंक धाडल्यात. आमचे दौर एकल्याचें कार्य जावन आसा. आमचे बरें जिविताची देखी वरवीं जेजूक आमी परगट करूंक जिवे गोवाय जावंक. भाग्यवंत आंतोन असलें जिवीत जियेलो. देवाचें राज आख्ख्या संवसाराक फांकयलें
आनी आयज पासून आपल्या ओचोऱ्या विस्मिता वरवीं जेजूचो वावर आमचे सोबे करीत आसा. ताचे विनवणेन आमी आमच्या जिवितांतल्यान जेजूचे खरे गोवाय जावंक ह्या मिसान मागुया. देवान आमकां वेंचून काडल्यात आनी आपल्या पुताचे गोवाय जावंक आमकां धाडल्यात, पाठयल्यात. भाग्यवंत आंतोनीन हें ओळखून घेवन तेंच केलें. आमच्या जिवितान ह्याची भोक्ती केल्या ताची. ताच्या भाशेन आमी ह्या देवाच्या पुताचे संदेशकार हो गोवाय कशें आमी जियोंक नाव हाचें बोगसोणें मागुया. मोगाला जेजू, तुवें व्हडे उर्बेन आमकां बापाची खबर वेगवेगळ्यो देखी वोपारी सांगून बरी समजण दिवन परगटली. पोरशेन तें उर्बेन मानून घेतलें आनी आपल्या जिवितांत घालें. ह्या तुज्या उतराचे बरे खबरे आनी खरे गोवाय जाले. खेरीत भाशेन तुजें शीस, पूण आमच्या जिवितांत मात अशें घडूंक ना. आमकां बोगोस सायबा, सुमिया कालकुतकोर, Sumia Kaklutkor, क्रिस्ता कालकुतकोर, Krista Kaklutkor, सुमिया कालकुतकोर. Sumia Kaklutkor. सर्वपदवेदार देव आमची काकलूत करो आनी आमची बातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Amen. Spora Deva, Sorgi Spora Deva, Sorgi Chara Deva, Sorpodvida Deva, Amitu Kono Moskar Kota, Amitu Kodin Basta, Tu Chator Vojbovan Pasa, एकल्याच पुता सुम्या देवा देवाचे शेले तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूत तू बापाच्या उजव्याक बसला आमची मागणी ऐकून घे Povitratnyo sangati Niu papaci monin Jesu Krista Ek loc tu povit Ek loc tu ishvot Ek loc tu pormishvot Ek loc tu povit Ek loc tu ishvot Ek loc tu
प्रार्थुया. सर्वेश्वरा सासनाच्या देवा, तुवें पादोवाच्या बागेवंतांतोनी कोऱ्या बावाडताचो हुशार प्रसंगदार परगटणार आनी गोरजे आकांताक आसलेल्यांचो थीर आसरो करून दिलोय. ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगल्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळूं. आमच्या स्वाम या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. इजाइयास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिशेक केला. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका परगटूंक, कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमांक सांपडलोल्यांक सोडूंक, सर्वेस्पराचे कुरपेचे वरोस आनी ताचे जोडटेचो दीस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. दुखेस्तांक बुजवण दिवंक आनी गोब्रा सुवातेर एक माळ, खोंती दुखीच्या आवरणा सुवातेर खुशालकायेचें तेल आनी दुखी विलापा सुवातेर वाकाडणेचो शेलो घालूंक ताणें म्हाका धाडला. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सबबा गीत गावया. B7 पेज नंबर 23.
बागयोन पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले दुसरे चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणींनो, आमी कुडींत आसतसर सुम्या सरचलीं पयस आसा म्हूण आमी जाणाव. तरी आमकां विस्वास आसा, कित्याक आमी दोळ्यांनी पळोवंक न्हय पूण बाबाळतान चलतां. ओय, आमी विस्वासान बोल्ल्याव आनी खरेंच म्हटल्यार कुडींतली भायर सरून सुम्या चरची जिवंक आमची खुशी. आमी कुडींत जिवंक वो कुडी भायर जिवंक ताका मानता तसले जावंक आमी सोदतां. जण एकल्यान आपले कुडींत आसतना जें कितें वायट बरें केलां त्या प्रमाणे मोजरी घेवंक क्रिस्ताचे न्याय सभे मुखार उबो रावचें पडटलें. देवाचें उतोरें. देवाची बरोबर. सगळीं उबी रावुया. उद्गार गावया. P8 पयलो आनी दुसरो श्लोक, पेज नंबर 24. Sorbis poraxui, sorbis poraxui, sorbis poraxui, sorbis poraxui, sorbis poraxui, sorbis poraxui, Gesù Baba Ciuto Sorbis poraxui, sorbis poraxui, sorbis poraxui, sorbis poraxui, sorbis poraxui, Sorves po तुमचे सोवे आसून. तुमचे सोवे आसून. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. सोम्यान आनीक 72 जाणांक नेमले आनी आपूण वेचो आसलो ते नोकरांत आनी ते सुवातेर तांकां दोगांक आपणा फुडें धाडले. आनी ताणें तांकां म्हणलें, पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. ह्या पासत पिकाच्या दोनया लागीं आपली लुवणी मोडणीक वावराडी धाड म्हूण मागात. वचात, पूण लांगड्या मोदें मेंढरे कशे हांव तुमकां धाडटा म्हूण सोत्राय दवरात. बोक्षें वो बुट्टी वो वाणो व्हरूं नाकात आनी वाटेर कोणाकूच ओडकी नाकात. खंयच्याय घरांत तुमी भितर सरशात जाल्यार ह्या घराक शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणात. शांती फावो आसलेलो मनीस तुवें आसत जाल्यार तुमची शांती तांचेर देंवतली, ना तर तुमचेशी परत येतली. एकाच घरांत रावून तांगेर आसा तें खायात आनी पियात, तर वावराड्याक आपल्या मुसारो फावो. घोराघोरी भोंवू नाकात आनी खंयच्याय नोकरांत भितर सरशात आनी तीं तुमकां येवकार दितीत जाल्यार तुमकां वाडटात तें खायात. तुवें आसतीत ते वायटकारांक बरीं करात आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां अशें सांगात. जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्ता.
बोगाळ भाव भयणीनो, एका दिसा एक राजा भायल्यान आपल्या राजांगणान बसून आसलो. कितें तरी तो चिंतालो. मातसो सिरियस कसो आसलो, गंभीर कसो तो दिसतालो. आनी ते वाटेंतल्यान एक साधू, एक भाग्यवंत मनीस पासार जातालो. ताची नदर ह्या राजाचेर, तो चिंतनांनी बुडलेल्या राजाचेर, जो भायल्यान राजांगणान बसला ताचेर पडली. आनी ताका कळून आयलें हो पातशाय कसल्या तरी घुसपा गोंदळाक सांपडला. आनी तो ताचेशी वचून ताका उडकिलो, ताका विश केलो. आनी ताच्या आपले पोतयेंतली एक धाकटीशी तलवार काडून ह्या साधून ह्या राजाक दाखोवन म्हळें, ही तलवार घे आनी ही तलवार तुका जिखोन दितली. तूं झुजां झुजताय तितली. आख्खो संवसार तुज्यान हे तलवारीचेर जिखूंक जातलो. सगल्या दुसऱ्यांक दुस्मानांक हारोवपाक जातले. ही घे तलवार. तेन्ना राजान ताका म्हळें, नाका, म्हाका तलवार नाका, म्हाका झुजां झगडी नाका, म्हाका म्हज्या लोकां मदें शांती समाधान आसलेलें जाय. झुजां झगड्यांनी ह्या तलवारींनी कोणाचें कांय बरें जायना. बरतें जाल्यार कितल्यांचो जीव वयता, कितलीं ल्हान भुरगीं अनाथ जातात, कितल्यांचे पूत वो गोरकार वो हे भाशेन ना जातात. हें म्हाका पळोवपाक नाका. आनी ती मैदानार मोडीं पडलेलीं, मनशांचीं कातरलेलीं, घायाळ जाल्लीं, हें म्हाका नाका. त्या खातीर म्हाका तुजी तलवार ती नाका आनी झगडीं झुजाय नाका. तेन्ना ती पोतयेन आपली धाकटी ती तलवार घालून त्या साधून ताका एक भांगाराचो एक गुळो, एक मोर भांगाराची ताका दाखयली आनी म्हळें, हें घे, हो भांगाराचो गुळो. तूं खूब गिरेस्त जातलो आनी तुका हात दितलो ह्या संवसारांत आनी कोण आसचो ना. तो घुसतो तो घे, व्हडलो गिरेस्त जातलो. तेन्ना त्या राजान म्हळें, म्हाका ती गिरेस्तकाय नाका, हो भांगाराचोय गुळो नाका. म्हजी गिरेस्तकाय म्हळ्यार म्हजी पोरसां आनी हें म्हजें राज्य, तेंच म्हाका बरे भाशेन चलयल्लें जाय. तेन्ना त्या साधून ताका म्हळें, ही मोर, ही भांगाराचो गुळो तुका स्वर्गार व्हरतलो, स्वर्गार पावयतलो, म्हणटा तुजेशी नासून न्ही तो. तेन्ना ताणें राजान म्हळें, नाका, हें म्हजें राज्य आनी ही म्हजीच पोरसांच जावन आसा, म्हजो स्वर्ग कसो. म्हाका एकल्याक स्वर्गार वचूंक नाका, सगल्यांक ह्या म्हज्या पोरजे घेवन स्वर्गार वचूंक, एकलो वचोंक हांव सोदिना. आनी म्हजो स्वर्ग म्हळ्यार हीच म्हजी पोरसां आनी हें म्हजें राज्य, अंपायर, किंगडम. आनी तेन्ना राजान ताका ती आपली तो भांगाराचो गुळो, ती मोर काडून आपली पोतयेन घातली आनी भितर हात घालून आपले पोतयेन ताका मूठभर बियां दिलीं, सीड्स. आनी ताका सांगलें, ह्यो बियो घे, ही बियां घे आनी तुज्या राज्यान हांगा थंयसर शिंपडाय. ताची बरी परमळीत फुलां जातलीं ताचेर आनी तुजें आख्खो वाठार तुजें राज परमळान भरतलें. तुजी पोरसां माये मोगान संतोशान ह्या फुलांच्या परमळान मोय मोगान जियेतली, झगडीं झुजां करची ना, कश्ट करून आपले हात पांय जोडून आपलें उदार पोसण करतली. तेन्ना त्या राजान ती बियां त्या गुरूच्या हातांतल्यान घेतली. म्हाका हीच जाय म्हणून, म्हाका जाय ह्या पोरजे मदें शांती समाधान ह्या बियां वरवीं, ह्या परमळीत ताच्या फुलां वरवीं, फुलतल्या फुलां वरवीं हें म्हज्या आख्ख्या राज्यान म्हाका तें जाल्लें जाय. आनी ती राजान त्या बियां घेतली, त्या गुरूक, त्या साधूक नमस्कार केलो, ताचो आशिर्वाद घेतलो आनी आपलें चिंतना पयस करून आपल्या फुडल्या वावराक बरें करूंक आपले पोरये सोबें हो राजा फुडें चल्लो. बोगाळ भाव भयणीनो, आयचो विशय
देवात आमकां वेंचून काडल्यात, आपल्या पुताचे गोवाय जावंक धाडल्यात. कोण तो पूत? जेजू. आनी हो जेजू येवन, देवाचो पूत येवन कितें केलें तें आमी जाणाव. आमकां फकत शांती हाडली. तो जल्मला तेन्ना शांतीचीं गायनां बोडव्यांनी केलीं. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत 72 जाणांक धाडटा. 72 जायतें तांकां सांगता बरीं करात आनी कितें कितें करात. पिडेवंतांक आनी कसले कसले तरेच्या पिड्यांक सांपडलेल्यांक सगल्यांक बरें करात. आनी घरान घर भोंवतना सगल्यांक म्हणात शांती ह्या घराक आसूं. शांती दिवन धाडले, समाधान. हें आमचें मिसांव, हें जेजूचें मिसांव. आनी हेंच जेजूचें मिसांव आमचो भाग्यवंत आंतोन, जाची आयज आख्खो संवसारभर आमी उगडास करता, ताणें केलें. तो आमच्या सगल्याच्या मोगाचो सांत, सगल्या लोकांचो, क्रिस्तांवांचो क्रिस्तांव न्हय तांचो. सगळे लोक, आख्खो संवसार खांची कोनशांतलो ताका वळखता. ह्या भाग्यवंताक आमच्या हो भाग्यवंत ह्या जेजूच्या पावलांनी चल्लो. आनी पयल्या वाचपांत आयकलां ते भाशेन इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें. म्हाका अभिशेक केला, देवान मागला, दुबळ्यांक बरी खबर, पिडेस्तांक बरी करून गूण करूंक, तें आमी आयकलां. भाग्यवंतान ह्या तेंच केलें. पिडेस्तांक पळोवन चुरचुरलो, आकांतलो आनी तांकां बरी केली. आयच्या दिसा आमी कितें करया? वर्साच्या वर्सा ताचो उगडास आमी करता. मंगळाराच्या मंगळारा ताचो आमी उगडास करता. ताची नवेनां आमी करता. ताका फुलांनी आमी फुलांचो शिंवर ताचेर करता. वातीचो धुंवर आमी करता ताचे खातीर. पुरो काय तातूंत तो खोशी जातलो काय? आमी ताका मान दिलो वा ना दिलो, ताचो मान चडचोय ना देंवचोय ना. ताचो मान ताका देवान धर्गिजा दिल्लो आसा. ही ताका येदी व्हडली किर्ती ताका मेळ्ळी. कित्याक? ताच्या कर्तृत्वाक लागून. सोक्रेटीस, ग्रेट फिलॉसॉफर, ग्रीक देशांतलो व्हडल्यांतलो व्हडलो एक तत्वज्ञानी अशें म्हणटा, किर्त हो किर्ती म्हळ्यार गाजयल्ल्या कर्तृत्वाचो परमळ. हें भाग्यवंतान केलें. तो आयज आख्ख्या संवसारभर फामाद जाल्यार ताची किर्ती, ताची फेम आख्ख्या संवसाराक पसरल्या जाल्यार ताच्या कोरन्यांक लागून. तो कोरन्याचो ताचो गाजयल्ल्या किर्त म्हळ्यार गाजयल्ल्या कर्तृत्वाचो परमळ. दुसरें तिसरें कांय ना. ताणें जें कितें बऱ्यो कोरन्यो आदारल्यो ह्या असल्या मनशां सगळें पयल्या वाचपांत आयकलां ते भाशेन शुभ वर्तमानांत, ताचो तो परमळ, ताची किर्ती. तर आयच्या दिसा आमी कितें करया? आमी एक तरी गूण ताचो आमी कितें तरी घेवया. एकलो मराठी सांत कवी बरयतालो, म्हणटालो, सुर्याच्या एका किरणानेच जशी सारी खोली प्रकाशमय होऊन जाते, तसा संतांचा एक जरी विचार आचरणात आणला तरी सारे जीवन प्रकाशमय होऊन जाईल. बरी उतरां. सुर्याचें वत भितर पडपाक एक किर्ण, सुर्याच्या एका किरणानेच जशी सारी खोली म्हळ्यार रूम प्रकाशमय होऊन जाते, आख्खो उजवाडीत जाता, तसो भाग्यवंताचो एक जरी विचार, ताची एक तरी ताची कुर्णी गूण आमच्या आचरणांत हाडलो जाल्यार, आमच्या जिवितांत आमी हाडलो जाल्यार आमचें सगळें जिवीत म्हणटा तो उजवाडीत जातलें. आनी ह्या भाग्यवंताच्या आयज परबे समयार आमी हेंच करूंक आमी वावरुया. वाती पेटोवंक हें स्वताचें हें सोंपें काम. फुलां घालप सोंपें काम. नवेनां करप सोंपें काम. ताचो एक गूण आमच्या आचरणांत हाडप तितलें सोंपें न्हय. त्या खातीर आमकां ही मिसाची भेट आसा, देवाचें उतर आसा, तेंच ताणें देवाचें उतराची आपुरबाय करून आपल्या जिवितांत तें केलें. ह्या भाग्यवंताच्या आमी नदर घालया. 3 वस्तू ताचेर आमकां दिश्टी पडटात. त्यो म्हळ्यार एक धाकटो जेजू, बाळोक जेजू ताच्या हातांत. दुसरी वस्त ताच्या हातांत म्हळ्यार बायबल.
आनी तिसरी वस्त म्हळ्यार लिली फूल, एक फूल. 3 वस्तू आमकां ताच्या हातान दिश्टी पडटात. ताच्या मरणा उपरांत खंय जायते फावट ताच्या मुर्त्याचेर जेजू आसा तो जायत्यांक भास जातालो, दिश्टी पडटालो. खंय जेजू आसात कसो दुसऱ्यांक जायत्यांक भास जातालो. आनी त्याच खातीर जे मुर्तेकार चित्रांकार आसात तांणी ती सगळीं मागीर चित्रां आनी मुर्त्यो जेजूच ताच्या हातान आसा, बायबल ताच्या हातान आसा, ही सगळीं चित्रां मुर्त्यो तशेंच ते करूंक लागले. कित्याक ताच्या मरणा उपरांत पत्यान खंय ताच्या चित्रांचेर दिश्टी पडटालो लोकांक. ह्याच खातीर हेंच दर्शण घेवन ह्या सगळ्या मुर्तेकारांनी आनी चित्रकारांनी ताच्या हातान ह्या जेजूक दिल्लो आसा. जेजू ताचे खांकेंत आसा म्हळ्यार देव आमच्या बराबर आसा. गॉड इज विथ अस, इमानुएल आमच्या बागा आसा. आनी बागेवंत पावलो म्हणटा जर देव आमच्या बराबर आसा कोण आमचेर आड आसतलो, कोण ना. म्हणटकूच पयले सुवातेर जेजू ताच्या बराबर, तो जेजूच्या बागा आसा. जेजूचो सांगात घेवन जियेता, तांणी तो भोगलो. ह्याच खातीर जेजू ताका अणभवूंक मेवलो. पोलान जेजू ताचेशी आसा. कसली खुणां? खालतीकायेची खुणां, ल्हानपणाची खुणां. आमचो गांधीजी बरें सांगतालो, इन अ जेंटल वे यू कॅन शेक द वर्ल्ड. इन अ जेंटल वे यू कॅन शेक द वर्ल्ड. ल्हानविकायेन तुज्यान संवसार हालोवंक जाता. नम्रता हा व्यक्तीचा सर्वात मोठा दागिना आहे, ऑर्नामेंट. ऑलिम्पिकचे स्वर्ण पदक घेण्यासाठी झुकावे लागते. बरी उतरां एका बरोवप्याची. नम्रता म्हळ्यार ही ह्युमिलिटी, ही खालतीकाय म्हळ्यार हो सगळ्यांत व्हडलो गुण म्हणटा तो, सर्वांत मोठा दागिना आहे. दागिना म्हळ्यार एक ऑर्नामेंट. भांगार ताका दागिनो म्हणटा आमी, ऑर्नामेंट म्हळ्यार हो गुण ताका आसलो. ऑलिम्पिकचे स्वर्ण पदक घेण्यासाठी झुकावे लागते. आमी पयल्यात ऑलिम्पिकाक हे मॅडली घेतात ते उबे रावन तायट तकली बागावंक जाय. मागीर कोण तो व्हडलो मनीस आसा तो ताचे तकलेर मागीर ताच्या गोड्यान ते मागीर मेदाल घालता. ल्हान जावचो पडलो, पयलो प्रायज मेवला पूण ताणें बागोवचो पडटा. बागेवंत आंतोनीन हो गुण जेजू लागच्यान घेतलो. कित्याक जेजूय ल्हान जावन ताचे थंय आयलो. आयज आमी संवसार व्हडपणान, मिजाशेन, अहंकारान, इगो घेवन भोंवता. 4 दिसांचो संवसार आमी म्हणटा. बोडायो आमच्यो व्हडल्यो. जेजू ल्हान जालो, खालतो जालो, सांत पावलोय म्हणटा कुर्सार मरो पर्यान तो खालतो जालो. आयज आमी खालते जावंक सोदिना. आयज आमकां इल्लेशें काम बत्यान आमी करूंक सोदिना. फाटींच मोड जालें आमच्या गांवांत, सगल्याक जाल्लीं. जायते कडेन सायक्लोन जाली. रस्त्यार झाडां पेडां सगळीं पडोन कितले दीस आमचें गोंय काळखान उरलें. रस्त्याचेर झाडां पेडां पडलेलीं, कोण कातरिनान. धाकटे पोत्यान ताळे काट मारून वयताले रस्त्या वयल्यान, पूण काडी नासले. रावताले कोणाक? डिजास्टर मॅनेजमेंट येतले, फायर ब्रिगेड येतली, आनी कोण येतलो. बारीक बारीक वस्तू आसात त्यो आमच्यान करूंक जाताल्यो, पूण त्यो आमी करिना. आनी वो वयल्यान तांचे मागीर केन्ना लायट येतली, केन्ना फायर ब्रिगेड येतली झाडां कातरूंक. आमच्या घरांनी कोयते सगल्यो वस्तू आसा आनी आमी पळयता. आमी ल्हान जावंक सोदिना. आमी देवाक वळखता पूण मनशांक वळखना. पत्थर में भगवान देख लेते हैं पर इंसान में इंसान नहीं देख पाते. यह दुनिया बड़ी अजीब है. वादे तो 1000 करते हैं पर एक भी निभा नहीं पाते. काही बरी उतरां ह्या बरोवपाची कवीची. फातरांनी आमी म्हणटा तो आमी देव पळयता. फातरांनी आमकां देव ती मुर्त्यो आसा त्याचो उमो आमी घेता. पर इंसान में इंसान नहीं देख पाते. मनशां भितर मनीस आमकां दिसना. ये दुनिया बड़ी अजीब है. अजापांचीच कशी विचित्र म्हणटा. वादे तो 1000 करते. वाद करपाक आमकां सांगूंक नाका, कॉन्ट्रोवर्सीस.
पर एक बी निभा नाही बट एकूय आमी सोडयना. आयज आमचे लागीं ते व्हिडियो जाले मिडियाचेर, सोशियल मिडियाचेर कोणूय उठटा सुट्टा वाद करपाक मुखार, कितें कितें उलोवप, कोणाचेर आरोप घालप आनी ते मागीर आमी एकामेकाक मागीर ते पासार करप. तातूंत आमचो वेळ ल्हान जावप, तें तसलें आमकां कितें बरें करप हें आमकां समजना. एका काळार आमच्या गांवांनी कोणाय उलो मारलो आकांताक जाल्यार लोक साथ दितालो, आदाराचो हात दितालो. आयज कोण कोणाच्या उल्याक साथ दिना, आदाराचो हात दिना, परतें जाल्यार दुसऱ्यांचेर लात घालता. हें तें पत्थर में भगवान देख लेते हे और इंसान में इंसान नहीं देख पाते. इतले आयज आमी बदलल्या. आमचे कांय वर्सां फाटीं आमचे पुर्वज काय बरें जिवीत जियेताले, एकामेकाक उल्याक पावताले, कोणाचें घरदार मोडलां सारकें करून दिताले. आयज आमी सरकाराक रावता, सगळें सरकारा डिजास्टर मॅनेजमेंट आमचे लागीं घडटा. तो कुशीक शेजारी आसा, तो गरीब आसा, ताचें पावसान घर मोडोन गेलें, आमी करिना. आदलो लोक आमचे पुर्वज येवन आपल्यो बडयो खुंटे कितें हाडून उबें करताले आनी ताका आसरो दिताले. पूण आयज डिजास्टर मॅनेजमेंट येतो. सूरज न बदला, चांद न बदला, ना बदला रे आसान, कितना बदल गया इंसान. सूरज न बदला, सुर्या हो बदलोंक ना, तसोच आसा. 1000 शेकडे वर्सां जालीं. चांद न बदला, ना बदला रे आसान. चंद्रिमूय बदलोंक ना, हें आमचें मळबूय बदलोंक ना. न बदला रे आसान, कितना बदल गया इंसान. कितले आमी बदलल्या. आनी फेस्तां बरोबर ह्या भाग्यवंता लागच्यान आमी कितें तरी आयच्या दिसाक ल्हान जालो, खालती जालो. सगलो अहंकार मिजास नाका. जेजून सगल्यांक बुजवण दिली. शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां, पयल्या वाचपान आमी खबर आयकल्या. जेजून साक्रामेंतान आसलेल्या जेजूचेर व्हड ताची भक्ती, आमी ताचे मिलाग्र जाणाव. ह्या साक्रामेंतान जे आसलेले जेजूक तितून खरेंच आसा म्हूण ताणें स्वत मानलें आनी पुरावय करून दाखयलो. सगल्या वेळार देवाचें उतर परगटलें आनी सांजे वेळार मागणी करतालो. ताका ही शुभ वर्तमानां आमी सोदता पाद्री पोत्यान. तो देकोर तोंडार खेळटाली ताच्या. चारूय शुभ वर्तमानाकूय तो तोंड पाट जाणा आसलो. आपलो जिबेचो उपयोग ताणें देवाचें उतर परगटूंक, देवाची तुस्त करपाक, वाखाणणी करपाक ताणें उपयोग केलो. ह्याच खातीर ताची जीब कुसूंक ना. एकलो मनीस म्हणटालो, जो मनीस देवाचें आयकोना ताचे कान म्हळ्यार 2 फकत बुराक. ताणें देवाचें उतर बरें आयकलें, नियाळ्ळें आनी वाचलें. आमी जर जो मनीस देवाचें उतर आयकोना ताचे कान म्हळ्यार तो म्हणटा 2 बुराक. हे कान न्हय म्हणटा, हो एक बुराक आनी हो बुराक. जाणवायेन बोललेलीं उतरां. तशेंच ताची जीब देवाची किर्ती गायना, वो ताचें नांव घेयना. बेश्टी निरर्थक बडबड करपी तो बेब्याचे जिबे सारको म्हणटा. बेबे पावसान आमी जाणा बोबाट कोत्तात, ते भाशेन म्हणटा ताची जीब. ताच्या जिबेर देवाचें नांव ना, देवाची तुस्त गितांय नात. भाग्यवंत आंतोनीन तें केलें. ह्याच खातीर ताची जीब कुसूंक ना. आयचे दुसऱ्या वाचपांतूय आमकां बरो संदेश सांत पावलू आमकां दिता. आमी कुडींत जियों वो कुडी भायर जियों, ताका मानता तसले जावूंक आमी सोदता. जोण एकल्यान आपले कुडीन आसतना जें कितें वायट बरें केलां त्या प्रमाणे मुजुरी घेवंक क्रिस्ताचे न्याय सोबे मुखार उबें रावचें पडटलें. सांत पावलूचें उतरां भाग्यवंत आंतोनीन हें केलें आनी आयज ह्याच दुनिया देवाचो तो सांगात भोगता. आमचो अब्दुल कलाम बरें म्हणटालो, आपलो आदलो प्रेसिडेंट, वन डे वी ऑल वील डिपार्ट ऑन अ जर्नी फ्री ऑफ कॉस्ट.
Don't worry about seat reservation. It is confirmed. The flight is always on time. Our good deeds will be our luggage. Humility will be our passport. Love will be our visa. Make sure you will do your best to travel to heaven in a business class. अब्दुल कलामाची ही शाणेपणान जाणवायेन बोललेली उतरां भाग्यवंत आंतोनीनूय तें केलें दुसऱ्या वाचपान तेंच आमी आयकलां. तर आयच्या दिसा ह्या भाग्यवंताचे परबे समयार आमी कितें करुया, एक जाणां एकूच आमी मनान दवरया, ईच वन ऑफ अस हॅज बीन सेंट इन टू दीस वर्ल्ड with a mission, and our mission is to preach Jesus. Saint Anthony did this in his words and deeds. He led a life inspired with the sense of mission. His mission was to bring people, especially sinners, back to God. हें भाग्यवंत आंतोनीन केलें. आमी जायत्यो संवसारांत व्हडले व्हडली पदां सोदूंक व्हडले व्हडले आमी सॅक्रिफीस त्याग करता देवा खातीर, जेजू खातीर, देवाच्या राजा खातीर कितें तरी आमी करुया. फ्रांस देशान खावपाची खंय वर्साच्या वर्सा एक स्पर्धा कॉम्पिटिशन आसता. तातूंत पयलो, दुसरो, तिसरो प्रायज आसता, मोठे मोठे प्रायज. कांय वर्सां फाटीं फ्लोरिका नांवाचे एके बायलेन खंय 10 मिनटांनी 300 मिरसांगो घाल्ल्यो. 10 मिनटांनी 300 मिरसांगो. कित्याक? आपलें नांव गिनीज बूक ऑफ वर्ल्ड रेकॉर्ड थंय येवंक जाय. विदीन 10 minutes she finished 300 मिरचीज, चिलीज. कित्याक? नांव संवसाराच्या बुकार पडोंक जाय. आनीक एकलो फाटीं इंग्लंडाचो डेव्हिड नांवाचो, तेणें खंय 16 वा 17 सेकंडांनी 1 लिटर लायम ज्यूस पियेलो. आमच्यान 2 थेंबे लिंब्याचो कॉन्सन्ट्रेटेड ज्यूस पिवंक जावचो ना. आमी सोडा घालता, उदक घालता, पूण हो मनीस 1 लिटर लायम ज्यूस पियेलो. गटा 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 करून विदीन 17 seconds. कित्याक? हें नांव जोडपाक, कसल्यो वस्तू करपाक पळय, कसले आमी कितें कितें करता देवा खातीर, देवाच्या राजा खातीर आमी कितें करता. भाग्यवंत आंतोन वावुरलो, जियेलो, सगळें केलें ह्या राजा खातीर. ह्याच खातीर तो आयज लेगून आमचे मदें शेकडे बोलांडले जिवो आसा आनी ताची किर्ती वचत आसा. सोक्रेटीस म्हणटा ते भाशेन ताची किर्ती जावन आसा. ताणें गाजयल्ल्या बऱ्या कर्तुत्वाचो परमळ. असलेंच आमचें जिवीत जिवंक आमचोय परमळ बऱ्या कर्तुत्वाचो शिंपडोंक ताचे भाशेन दुसऱ्यांक, आनी आमी जेजूचे खरे गोवाय जावं खेरीत भाशेन मागुया. शांती समाधान दिवंक हांव आयला आख्या मनशा कुळाक. मोगा संदेश हांव घेवन आयला दर्येक मनशा बाळाक. ल्हाना भावा भयणीक आमी मोग दिवया. कोश्टतल्यांक बरवाशाचें किरण जावया. सगळ्या संवसारार क्रिस्ता साक्षी आमी जावया. दोनया देवाक वाखाणून दिन वाचुया. सासणीक जिवीत दिवंक हांव आयला पातकी मनशा कुळाक. बरवासो दिवंक हांव आयला ताच्या अनोद काळाक. नाटकाय दुस्वास जोगडी आमी पयस करया. मोगांनी मोयपास काळजांनी बाळगुया. समाधान प्रचार करचे शिपाय जावया. पातका काळोख नाश करचे दिवे जावया. शांती समाधान दिवंक हांव आयला आख्या मनशा कुळाक. मोगा संदेश घेवन हांव आयला दर्येक मनशा बाळाक.
हीच जेजूची उतरां शांती समाधानाची भाग्यवंतान दोनीन जियेलो आमी तें करूंक ह्या मिसांतल्यान मागुया आमेन. उबी रावून थोड्यो आमचो भावार्थ व्हडल्यान उचारुया. सतमानता देवाक सोर पदवीदार बापाक सरकार पृथ्वीच्या वचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो, आंकवार मारयेंतान जल्मलो, पोंच पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोड पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें भोगसणी कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमची मागणी गरजो ह्या वेळार दोनया देवा फुड्यान दवरुया. ताणें म्हाका अभिशेक केला. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडारांनी देवान तांच्या हातान दिल्लो वावर सगले स्फुर्तीन आनी विस्वाशीपणान करूंक आनी हे तरेन देवाच्या मोगाचे गोवाय जावं बापा लागीं मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. गोरिबांक बरी खबर दिवंक म्हाका धाडला. समाजान गरीब दुर्बळ आनी ओसोक जाल्ल्या सोवें आमी हुस्को दाखोवंक तांच्या आदाराक वो गोरशेक पावतोली मनशां आमी जावंक देवाचें बोल आमकां मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. दुखेस्तांक बुजवण दिवंक म्हाका धाडला. बागयोंत आतोनीचे सगली भोगतिकां पासत आमी मागतांव. तांचे प्रोश्ट पिडा आनी सगल्या तांच्या इतेसांवाचेर भरपूर आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागतांव बापा. आमची मागणी आयकून घे बापा. आपलो गोवाय जावंक म्हाका धाडला. आमी सगलीं देवाचीं भुरगीं तर ताणें दिल्ल्यो आज्ञा सांबाळूंक क्रिस्ती तत्वां आमचें कुटुंब नेटूंक आनी हे तरेन पोरसोळीत गोवाय जावंक आमकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. भोव मोगाळ बापा, आमच्या आस्काऱ्याचे जिविताचेर नियाळ करून आमच्यो थोड्योश्यो गरजो आमी तुज्या मुखार दवरल्यात त्यो आमकां फावो कर आनी शार्ती पावय म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. फळां आनी उंडो सोरो. बरी बी किल्लोन बरें झाड जाता आनी बरीं फळां दिता. असलेंच की जिवीत आमच्या आस्काऱ्याचें जालें आनी ताणें आपल्या जिविता वरवीं असलेंच बरीं फळां आपल्या पेल्या सोवें उत्पन्न केलें. तर आमी ह्या बऱ्या बियां सारकीं हे आमचे आवडे ह्या बापा आमच्या हातांत आमी घालुया. बेटोनीच्या वेळार गीत गावया. C3 पेज नंबर 29. आमची सगळीं गुपीत चिंतना
आमची सगळी गोडी तुका आमचे आवडे आमची काळजा हे तुकाच भेटतां दोन्या तुझे बेटे बरी सगळे सावकामी ओंड्याचे कुडके तशेंच जावूं सोर्याचे तेंबे हेच कोतकोतीत आमचे आवडे तुझे बेटे बरी सगळे सावकामी ओंड्याचे कुडके तशेंच जावूं सोर्याचे तेंबे हेच कोतकोतीत आमचे आवडे म्हज्या बापणीनो म्हजें तुमचें बळिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदवाक सर्विसपूर मानून घेवंक देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा भाग्यवंत आंतोनीच्या पोरबे दिसा खोशेन आमी तुका हो यत्न समर्पितांव ताची शिकवण घेवन ह्या काताळ्यान आमी तुका वाखणटांव आनी आमकांच आनी आमचें सर्व तुका समर्पितांव हें आमचें समर्पण तूं स्विकार कर तुज्या पुता जेजूची नांवी आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो आमची काहळसां उपाहारुया सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व पदवीदारांनी सासनाच्या देवा सर्व काडी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्त आमच्या स्वाम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आंतोन तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब समरंभूंक आमकां खेरीत भाशेन ताच्या भक्तिकांक डिवोटीज तूं फावो करताय ताचें पुण्यावत जिवीत आमकां धीर दिता ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता ताच्या मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सांबाळटाय देखून देवदूत आनी भक्तां सांगा ती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता Surgani संसार तुझ्या वैभवा उत्सर्गित तुका सर्वेस्पराचे नावी सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोयीसो ताका सोयीसो उत्सर्गित बाबा खरोच न्हू पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या स्वाम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोगवेचे आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची
तेसपुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें बेसत आनी सोमेस्त मनशां बासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करा. बावडताचो गोड पोर गोटुया. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोळावरवी तुवें आमकां सोडली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी गो जिविताचो हुंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, फिलीप नेरी फेर्रा आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे यान्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान बरय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी ज्येश्ठागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक जे पोड सोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण हांव मागता. आकबार मारये देवाचे माये सगाती, भाग्यवान सुजे तुजो श्रेश्ठ पोती, भाग्यवान धर्मदुता सर्व काळीत को मानवल्यान ते सगळ्या भक्ता बरोबर सासणाऱ्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगातात, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणटना आमचे मिसांव दुबळ्यांक गरजेवंतांचे चुरचुरे करूंक भाग्यवंतांतोनी भाशेन असल्यो हें आमचें मिसांव शांती करपाचें, सवस्कायेन चलपाचें हें मिसांव आमी शार्ती पावून एका दिसा हें राज भोगूंक आमी पावूंक ह्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारलेत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वराचोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सुवस्थकाय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या जेण्याक आमी बरो वाशान वतरेकता. तर आमकां तुज्या उदाराक आकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनीक सर्व कांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां हांव दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या पावार्थाचेर दिश्ट घाल आनीक तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जो जियेता आनीक राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाची शिरी संवसाराचे पाप काटिली आमची काकूट खोर. देवाची शिरी संवसाराचे पाप काटिली आमची काकूट खोर. देवाची शिरी संवसाराचे पाप काटिली आमकां शांती दी.
देवान म्हाका अभिशेक केला गरिबांक बरी खबर गरजेवंतांक आदार दिवंक हें करूंक म्हाका धाडला म्हणटलो देवाचो पूत ताचेच भाशेन आमी जिवंक आपयल्लीं सगळीं सुभागी. सौम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कमुन्यांच्या वेळार गीत गावया D31 पेज नंबर 64. अविस्वासी आनी शाणो कारभारी घरांत आसलेल्यांक वेळार गोवाचें माप मेजून दिवंक दोनयान ताका आपल्या गोराब्याचेर अधिकार दिला. प्रार्थोया. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, जेजू आमचो जिविताचो उंडो ताचे वरवीं तूं आमकां पोहोचताय. तोच आमचो गुरू, ताचे शीस आमकां करून तो शिकयता तें सगळें स्वत आमचे जिणेन मानून घेवंक आनी प्रिती मोगाच्या कोरण्यांनी तें पाळूंक आमकां कुरपा दी म्हूण भाग्यवंत आंतोनीच्या परबे दिसा आमी तुजे लागीं विस्वासान मागताव. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. बोगाळ भाव भयणीनो, सगल्यांक आयच्या फेस्ताची धोबाजीक परबेची भाग्यवंत आंतोनीची परबीं ह्या फेस्ताची तुमकां दिता आनी शुभ आशिर्वाद भाग्यवंत आंतोनीचो तुमचेर आसूं म्हूण मागता. अदीक करून जायत्यांनी आपल्यो गरजो सांगल्यात, कळयल्यात, जावं त्यो मॅसेजी धाडून फोन करून सगळेंच हांगासर सांगूंक जावंक ना आनी सांगोंक गेल्यार वेळूय पावचो नासलो आनी ते फोनूय घेवपाक तुमचे आमकां टायमूय मेळूंक ना. कोणें वायट धरचें न्हू, फादरान फोन काडूंक ना
वो हांवें मॅसेज घातलेली फादरान वाचूंक ना, वाचपाक आनी फोन घेवपाकूय टायम नासलो सामकें. हांव बिजी आसलो. सगल्यांची तुमची मागणी कितें धाडल्यान तितली आमी बागयोंत आंतोनीच्या फुड्यान घातल्यान. म्हणटकूच कोणीच समजोचें न्हय आमकां भायर आयल्यात, आमकां पयस केल्यात. सगल्यांक आमी तुमकां मनान धरून तुमचे खातीर ह्यो सगल्यो मिसाच्यो भेटो आनी आयचें पोरबेचें मीस तुमचे खातीर तुमी डिवोटीज तुमचे खातीर हें भेटयलां. म्हणटकूच आनीक एक फावट तुमकां सगल्यांक पोरबी आमी दिता. हांव देव बरें करूं म्हणटा पयलीं सुवातेर फादर रॉनी डायसिसीचो आमचो डायसिजन मिडिया कम्युनिकेशन मिडियाचो एसिस्टंट आनी तसोच अनूप नायक सद्दां आख्खें वरोसभर आमी ऑनलायन मिसां करताले. दोगूय जाण चुकोन आसतना कितें भाशेन अनूप नायक आमचो प्रोफेसर नावेलीचो चुकोन आसतना हांगासर येतालो. हो क्रिस्ती जावनूय इतलो मोग आनी आपुरबाय ताणें दाखयल्या ताका किरीत भाशेन हांव दिनवासतां. ह्या दिसांनी आमकां हे टीव्हीच्या माध्यमा वरवीं तुमचेशी पावपाक सोंपें केलां CCR TV आनी तशेंच ह्या दिसांनी साल TV तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी फाल्यां आयच्या दिसा ताची दुसरी साल TV एक वराचेर आनी सांजे 5 वरांचेर तुमच्यान तें पळोवं येता साल TVचेरूय. तशेंच CCR TV सांजे 6:30 दाखयतली हे आयचे पोरबेचें मीस. आमच्या मिसान वांटो घेवंक हांगासर हाजीर आसले आमचो फादर आयरीस आमच्याच गांवचो देल्ली वावुरता. पोरूं येवंक मेळूंक ना. ह्याय वर्सा ताणें वेळ घेवन आयला आनी स्वताक उर्बेन तो हांगासर मिसां भेटयतालो. ह्या समयार हें सगळें करूंक मेळूंक ना पूण आमकांय वायट दिसता. तर आयरीस मोगान येयला इतलो पयस थावन ताका आमी चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. ताच्या वावराचेर भरपूर आशिर्वाद मागता. आमचो जॉयजम आमचो चिंचोणचो पातकूर आनी सदांच आमच्या उद्याक आदार दिवंक हांगासर तयार. जॉयजम तुकाय आमी देव बरें करूं. आमचो एनावन्समेंट करपाक जाय तेणी आमकां आदार दिला. न्यूजपेपर हेराल्ड, नवीन टायम्स, दि गोवन तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी तसोच आमचो सगळो भार घेवपी एनावन्स करपाक ह्या पत्रांचेर धाडपाक इनासियो नोरोन्या ताकाय चड आनी चड देव बरें उमेदीन उर्बेन उगडास करून तो हे एडवर्टीजमेंट घालता ताकाय देव बरें करूं म्हणटा. हांगासर जायते जाण ह्या दिसान वावुरल्यात. बालबीर चुकोन आसतना येतालो आमचो गांवचो. ताका कायतान आनी तशेंच क्रूज दुयेंत आसलो तरी पूण हे फाटले 2-4 दीस तो येता. आमी देव बरें करूं म्हणटा. आमचो कॉयर आनी ह्या दिसांनी सगळी नोयनाची म्हणडावळ मिसार गायनां केल्यान ग्रासियन आनी ताचो टीम. तशेंच आमचे लिटर्जी सेवा धरून तयार केला आमची संदेशकारां निमाण्या वेळार कशीं सगळे बरे भाशेन केल्ले भार घेवन तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आनी खेरीत भाशेन तुमी खूब आदार दिला आमकां. जायते फोन करून बरें जाता फादर कीप इट अप आनी जायत्यो मॅसेजी धाडल्या. सगल्यांक आमी रिप्लाय करूंक पावूंक ना आनी जावूंक ना पूण आमकां तुमचो मोग मेळ्ळो त्या खातीर आमचो हुस्को दाखयलो आनी शाबासकी आमकां तुमी परगोटली. पयस थावन जावं पोरशीं येवन हांगासर वो फोन करून वो मॅसेजी धाडून तुमकां सगल्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी दोनया देवाचो भरपूर आनी खेरीत भाशेन भाग्यवंत आंतोनीचो आशिर्वाद तुमचेर ओदी करून पयस रावून देशा भायर दुसऱ्या देशांनी रावून आमकां हे मिसां पळोवन आमकां शाबासकी दिल्ल्या खातीर आनी बरें आमकांय उर्बा नेट दिल्ल्या खातीर बरे भाशेन आमी करूं. तुमी जशेंच जायतो आमकां दुडवाचो आदार हें आमचें कॉपेल हांवें सांगलां हें चलता जाल्यार तुमकां लागून. हें सगळें हांगासर जालां तें तुमकां लागून. तुमचो फायनान्शियल हो सगळो उदारपणान आमी एनावन्स करिना. हांव कांय एक सांगना. तुमी हांगासर येवन उदार काळजान सदळ हात करून तुमी दितात तर उपट तुमचेर आशिर्वाद आमी मागता आनी हो हुस्को दाखयल्ल्या खातीर. तशेंच आमची कमिटी कॉपेलाची ते भायल्यान भितरल्यान ह्या फेस्ता समयार वावुरल्यात. तशेंच आनीकूय कोण चुकला जाल्यार तांकांय आमी सगल्यांक एकाच उतरान देव बरें करूं म्हणटा. बोगाळ भाव भयणीनो, फाटलीं 6 वर्सां हांव हांगासर आसा. गेल्या वर्सा म्हजो ट्रान्सफर आसलेलो पूण तो ह्या पिडेक लागून तो उरलो मागीर गेल्या वर्सा. आनी आख्खें वर्सभर तुमची आनी आमची पयस आसलेल्यांची सामकी बरी ओळख जाली. हे सगल्या खातीर भाग्यवंत आंतोनीन केल्ल्या खातीर आमी दिनवासता तुमकां. हांव दिनवासूंक सोदतां तुमकां. आनी फुडल्या म्हयन्यान
म्हजी दुसरे कडेन बदली जाल्ली आसा ट्रान्सफर गेल्या वर्सात तो जाल्लो ह्याय वर्सा तो जाला हे एक म्हयनो एक्स्ट्रा कसो मेळ्ळा जुनान वचूंक जाय आसलो हो एक भाग्यवंत आंतोनीनूच आमकां संदी दिली हांगासर हें तुमचेशीन पावपाक आनी देवाच्या उतराची परगोटणी करपाक तो जुलायाच्या म्हयन्यांत हांव हांगासर दुसरो फादर येतलो फादर एन.सी. क्रूज डिकुन्या म्हूण सेमिनारींत आसा तो प्रोक्युरेटर कसो तो ह्या कॉपेलाची चार्ज घेतलो जुलायाच्या म्हयन्यांत तो सगलो तुमचो सहकार दिल्ल्या बद्दल सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी भाग्यवंत आंतोनीची भक्ती अशीच तुमच्या काळजांनी आसा ती चडो वाडो आनी ताची शुभ वैष्णव आशिर्वाद तुमचेर पडूं म्हूण मागता आनीक एक फावट सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाची व्हड उपकार मागणे भाग्यवंत आंतोनी हे भाग्यवंता सांत आंतोन बोगता मोदें भोव बोल्या आनी मोवाळा त्या उलोवपांच्या मोग आपासो जो तुवें देवाचो केलोय त्या तुज्या वाकाणलेल्या शेगुणा पासत आनी सांवरो नासलेल्या मोग आपासो जो पेल्या सोबें तुवें दाखयलोय फावो जालें तुका तें तेणें व्हड आनी विचित्र मिलाग्री करचें ह्या संवसारांत आसतना ज्या पोरी आनी कोणूच भोगताक दिलें ना तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडोवप आनी तूं सदांच आयतो आसलोय उचारूंक तें उतर गरजेवंतांचें मागणें आयकून उपद्र्यांक सांपडलेल्यांची उल्हासांची मागणी तुजें सोबें केन्नाच निर्फळ जाली ना पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळप दुकान चड फोडटेलें सोबें तुजें काळीज चुरचुरतालें दुखवलोल्यांक काळजांतलीं विलापांची मागणी आयकून मेलेल्यांक पर्यांत तुवें जिवे केले ह्या संवसारांत आसलोय तेन्ना तुशान कोरिनेजो तसली वोस नासली भायर रावून पातोक पेल्याचें तूप आनी कोनिश्टाय पळोवन ताका आदार दिल्या बगर तुज्यान रावनेजो आसली ती रावोन ह्या नियाळांनी आनी तुज्या मागणे देवा तांय भोवूच फळां दी म्हूण जाणा जावन हांव दिमेर पडलां तुजे इमाची मुखार आनी सगळ्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना करता कोर म्हूण म्हाका उपकार जाची म्हाका चड गरज आमची गरज भाग्यवंत आंतोनीक सांगुया हांव मागता ती वस्त म्हाका मेळूं एके मिलाग्रीची पर्यांत गरज पडली जाल्यार तोरूय तुजेर म्हजो विस्वास उणो जावचो ना कित्याक ओडतलो न्हय तूं तोच मिलाग्रींचो धोनी जो ह्या संवसारांत आसतना ह्या एकाच उतरान व्हडांतल्यो व्हड मिलाग्री करतालोय हे भोव मोवाळा आनी मोगाळा भोगता सांत आंतोन तुजें काळीज सदांच दया आनी चोरचोऱ्यांचे जावन आसली तर त्याच दयाळपणान आनी चोरचोऱ्यांनी उलोय एकूच उतर बाळका जेजूच्या कानांत जो दादोसतालो तुजे वेंगेन खेळूं तुजें उतर तुजें उतर पुरो सोमया म्हज्या मागण्यांक फळ मेळूं उलोय व्हडा भोगता तें उतर आनी म्हजें किरकोळ आनी ती नवाशी काळी सदांच तुज्या उपकारांत रावतलें आमेन आमचे बापा सुरंगच्या तुजें पवित्र जावन तुज्या राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तालमीत पडून दिवं नाका
नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नोमान बरे कृपेन बोलले सर्वेश वोतेटाय सावस्त्र्या भितर तुजो दोय आनी सोयेचो पूज जेजू बागेन मरी देवाची माई आमा पापयां खातीर नेत कोर आतां आनी आमच्या मनेच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां सदां काळ सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो तुमची सोवे आसूं दोनी जेजू क्रिस्त आसूं तुमचे मदें तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूं तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूं आनी तुमचे वयर बेसांव घालूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनीक राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन आनी सात दोनीचे विनवणेन सोर पदवेदार देव बाप आनीक पूत आनीक पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन